कोर्ताली विवाह कार्निवाल जो आज घडून हाडला आमी फर्स्ट टायम कोर्ताली हांव पयले स्वादीर आमचे कोर्ताली कला केंद्र तशेंच कोर्ताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब हाचे वतीन हांव आमच्या गोविंद सराक आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर सराक कालतान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे कुर्दोचे म्हजे इश्ट रेजिनाल्ड लॉरेन्स तशेंच आमचे डॉक्टर राजेश पाटील आनी बाकीचे आमचे कमिटी सरपंच डेप्युटी ZP सगळे आमचे हांगासर हाजीर आसले आमचे भावा भयणां खरेंच आयज म्हाका एक उमेदशी दिसली कित्याक फर्स्ट टायम आमी कोर्ताली गांवांत एक कोर्ताली विवाह कार्निवाल म्हण घडून हाडलो आनी आमकां दिसलें तो करपाक जाय खरेंच इतले वर्सान आमी केन्ना पळोवंक ना आनी इतले लोकांक पळोवन हांव देव सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका सामको उगडास आयलो हे असलो प्रोग्राम घडपाक सोंपें न्हय तरी आसता पण जाता ते भाशेन आमच्या कमिटीच्या नांवान हो आमी घडून हाडलेलो आसा तुमकां खबर आसा कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा कोर्ताली विलेजीस आसा कोर्ताली अर्बन कोऑपरेटीव सोसायटी आसा कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा बाकी कोर्ताली मार्केटिंग कोऑपरेटीव सोसायटी आतां आमी नवोच आमी कोर्ताली कला केंद्र म्हणून घडून हाडला ताचे बरी हो आमी हो आयज प्रोग्राम घडून हाडलेलो आसा आनी हांव कितें करता जाल्यार हांव कोर्तालीचें नांव घालून जावं संस्था घडटलो जाल्यार कोर्तालीचें नांव घालून हांव ही एसोसिएशन हांव घडून हाडटा आनी आयज म्हाका उमेद दिसता तुमकां हांव खबर आसतली म्हाका हे लोकांन निवडून हाडलो हांव 1991 हांव लोकांन म्हाका निवडून हाडलेलो आसा जावं हांव पयलो पंच जालो जावं मागीर डेप्युटी सरपंच जालो 2 फावटी सरपंच जालो 2 फावटी ZP जालो आतां हांव हेजो MLA म्हणून हांव काम करता लोकांच्या आदारान जे म्हाका लोकांन कितें शक्ती दिल्या जे म्हाका काम करपाक ते हांव स्वता लोकां उजेर दवरतलो आनी लोकांक खबर आसा हातून कितें तें जरी तर म्हाका असो आमचो मिनिस्टर सरान म्हाका हेल्प केलो जाल्यार आमच्या CMान हेल्प केलो जाल्यार म्हज्यान जायतें करपाक जाता हांव मागता आमच्या लोकांक बरे भाशेन हो आमचो कार्निवाल तुका खबर आसा 3 दिसां हो कार्निवाल केलो आयज निमणो दीस आयज आमचो फ्लोट आसा आनी आमचे म्हजे चीफ गेस्ट आसा आनी इतलो लोक आसा हांव खरेंच सगल्यांक काल जाता देव बरें करूं सदांच तुमी म्हजे अशें रावचें आनी म्हाका दिसता वर्सातून उमेद दिसली हांव जायते प्रोग्राम करपाक शकता कित्याक म्हाकाय तो गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट आसा आनी तुमचो जर म्हाका सपोर्ट मेळ्ळो हेज्यानूय चड जावपाक शकता इतलें सांगून हांव तुमकां सगल्यांक काल जाता देव बरें करूं म्हणटा शहरांनी हो कार्निवालाची धूम जी आसा आनी ते कल्चर जे आसा ते व्हरपाचो सातत्यान प्रयत्न करता आसा नवी नवी शहरां नवे नवे कॉन्स्टिट्युएन्सी
एग्रेशन जे आसा त्या पार्टिसिपेशनाचो उत्साह जो आसा आनी हितून भितर एग्रेशन जे आसा हे अग्रेसिव्ह गोंयचे आज एक सिंबॉल दिता आनी म्हणूनच हो कार्निवाल एक नवे पावलाचेर पाविल्लो आसा आनी ह्या कार्निवालाचे हांव सगळ्यांक शुभेच्छा व्यक्त करता आनी खास करून आमचे आमदार बाब तेंचे हांव अभिनंदन करता आनी तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता गोंय सरकारान तेंको आज प्रत्येकान दिल्लो आसा असोच तरेचो मोग प्रेम आसचो आनी ह्या कार्निवालाच्या निमित्यान आमी सगळ्यात एकचाराचो हो संदेश आमी गोंयच्या ह्या तळांतल्यान आमी दिवपाक सोदता सगळ्यांक देव बरें आमी गोविंद बाबा चीफ गेस्ट आज अंतोन वास colleague Kortali. I mean, Kurturi Kela almost water. It's almost 19th year we are doing it. Kortali is also doing it. First year. So a lot of effort is there. So I want to congratulate him for the effort. And King Mohammed Gandru, the Sarga Famadmani singer. So he has selected him as a nice guy, Barabuni. So I wish them all the best. Kortan Karang. एक गेम सोपक बरो पास टाइम लोक आज टाइम ना हो टाइम मकसद व्हेरी इम्पॉर्टंट एक बरे भशेन मिक्सअप जावपाक बरी एकमुका मेळपाक बरें कशें आहाय आमी विचारपाक आनी लास्ट सगळ्या बारबगेन मुखार वचपाक विदाउट एनी डिफरन्सीस गो इज वन स्ट्रीट आमी सगळे लोकांक बारबो वयताय आनी हो कल्चर आनी परंपरा आहा ही आमी सांबाळूंक जाय आनी हें सांबाळपाक मकसद अंतन वाजाक बाबा गोविंद गावडेक हांव सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेट करता आनी लोकांकूय विवा कार्निवाल गॉड ब्लेस यू एंड ऑल द बेस्ट इन फॉर फ्युचर. आज जो कार्निवाल मोठ्या दबाजन कुठ्ठाळे गांवांत पयली फावट इतल्या मोठ्या प्रमाणात जाता आनी हाजे सगळे श्रेय म्हणटा ते आमचे MLA बाब अंतोन वाज हांकां आसा तशेंच आमचे ऑनरेबल मिस्टर गोविंद गावडे आसात तांच्या मार्गदर्शना खाला तांच्या आदारान येदो व्हडलो दबाजो आज आमच्या कुठ्ठाळे जाता. म्हाका दिसता कुठ्ठाळेन निमण्या जवळ जवळ आतां 30 वर्सां मायजूच हांव पळयता इतले मोठ्या प्रमाणात कार्निवाल बरे भशेन इतले व्हडले फ्लोट आज तिसरो दीस जाता कार्निवालाचो खूब मोठो दबाजन जाल्लो आसा आनी हाका लागून हांव तांकां दोगांयकय आमचे रेजनल बाबा तांकांय सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. अशेच प्रोग्राम हे जे समाजाक एक कडेन हाडून एक कडेन सगळ्यांक हाडटात अशें परत परत वर्सां जावचें अशें हांव म्हणटा. थँक्यू. कार्निवाल 2025 पयले फावटी कोर्ताली गांवांत हो आमी 3 दिसाचो कार्निवाल घडोवन हाडला. पयले दिसा आमी खेळ केले 3 खेळ पूण सरान अंतोन वाज बाबान आमच्या कुट्टाळच्या ग्रुपाक संदी दिली हे खेळ करपाक. काल आमी संस्कृतीक कार्यावळ केले जे सावड्डेचे आनी मांद्रेचे आनी पेडणेचे ग्रुप येवन हांगा परफॉर्मन्स केले तरी सरान आमचे लोकल ग्रुप 10 आमच्या कुट्टाळचे ग्रुप तांकां संदी दिली हे करपाक. आनी आयज बरी खुशालकाय भोगता की फर्स्ट टायम ग्रँड फ्लोट परेड हे कोर्ताली गांवांत जाता आनी तुमकां सगळ्या लोकांक पळोवन एकदम खुशी जाली. हे जालें कित्याक ही मांडणी जावन आसली आमच्या आमदार बाबाची अंतोन वाजाची जाल्यार सहज आमकां म्हटलें करया आमी म्हणलें करया आनी सर रोखडोच गोविंद गावडे सराक मेवलो आनी सांगलें सर आमी अशें करपाक सोदता वच फुडें थंय कला आसा थंय आमी आसा कर. आनी सरान आमकां सपोर्ट केलो गोविंद गावडे सरान आनी हे आमी करूंक पावले. बरें प्रायज दिल्लें आसा आनी ह्या फुडाराक तर आमकां आर्ट एंड कल्चर आनी टुरिजम डिपार्टमेंटान तर सपोर्ट करीत जाल्यार हेच्या चड घडघणान आमी करतले. हे सगळें सांगून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमी खुशालकायची खबर कित्याक इतलो लोकांक पळोवन सारकें इतले हें जाता आनी फर्स्ट टायम आमी कोर्ताली हो कार्निवाल म्हणून हाडला. हांव आमच्या गोविंद सराक थँक्यू म्हणूंक सोदता कित्याक तेजे हेजेर आमकां तो करूंक ऑपॉर्च्युनिटी मेवल्या तशेंच आमचो सर आयिल्लो आसा आनी हांगा लोकांक पळोवन म्हाका इतली खुशालकाय भोगता की ह्या वर्षेच सदांच अशें आमी प्रोग्राम करचे वर्सान वर्सा आनी सगळ्यांक हांव आनी एकदां कालचा कार्निवाल फर्स्ट टायम आमी हांगा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी हो इवेंट करून हाडला कार्निवालाचो. सो हांव आमचे सर